म्हजें नांव देव बरो दीस दिवं तुमकां समेस्तांक. मन दिवसाच्या संभ्रम आचरणांक मोगा संदेश कार्यक्रमातर्फेन आमी तुमकां स्वागत करता. आमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबांत ल्हान भुरग्यांतावन व्हडा पर्यंत आमी जल्म दिवस आचरण करता न्ही गे. सगळ्या संवसारभर ही एक अपुर्बेची रीत रिवाज जावन आसा. तर आमच्या सर्गी मयाच्या जन्मदिवसाक आमी कितलें वर्तें आचरण करूंक जाय न्ही गे. तर मरिये मायेक होगळसून तिका उल्हासून आमी एक गीत गावया. सक्कड संगता मेळया, सक्कड लागी सरया, आमचे थाळे एक करया, मरियेक होगळसिया. हें गीत ऐका. Sakad sangata
मोगाच्यानो मोंती फेस्त जावन आसा कुटुंबाचें फेस्त. कुटुंबाचो एक वट रुता करच्याक एक भोव बरो अवकाश. ह्या संतोशाच्या वक्ता आमच्या मदेगात मोती फेस्ताचो संदेश दिवंक आसात मंगळूर डिओसिसीचे गोवळीक बाब अदीक मानादीक दोतोर लुईस पाउल सोज हांचे तावन आतां मोती फेस्ताचो संदेश आमी आयकुया. सप्टेंबराची 8 तारीख मोंती सायबिणीचें फेस्त. हें फेस्त मंगळूर डिओसिसीच्या सर्व बोवार्थी लोकांक भोव व्हडा संतोशाचें संभ्रमाचें. मोरये आमच्या मायाचो जल्म दिवस आज त्या दीस आमी व्हडा संभ्रमान आचरण करता. तें फेस्त आमकां एक कुटुंबाचें फेस्त जावनी आमी तें आचरण करता. त्या दीस कुटुंबाचे सक्कडी सांदे सांगाता मेळटात. परगांवांत आशिल्लीं घरां येतात ह्या फेस्ताक. काजार करून दिल्ल्यो दुवो घरां फाटीं येतात. सक्कडी सांदे सांगाता मेळोन एक संभ्रमाचें जेवण संतोशान तीं सांगाता मेळोन जेवतात. आनी जेवणा पयलें जिव्यां खातीर आनी कुटुंबाच्या सरिल्ल्यां खातीर मागणें करतात. आनी अशें वो कुटुंबाचो संबंद थंयसर बऱ्या तरान बांदून हाडूंक हें फेस्त साध्य करता उपकारता. मोंतीचें फेस्त आमकां भोव चड मोगाचें जालां. कुटुंबाचें फेस्त कुटाम खंय थावन म्हणलें सवाल. ह्या कुटुंबाक बुन्याद देवा थावनूच सरस्परा देवा थावन. सरस्पर देवान आदांक आनी येवेक रचलें आनी तांकां सांगाता हाडलें, बेसांव दिलें आनी म्हळें वाडा आनी चडा, संवसार भरा, संवसार तुमच्या अधीन करा. देखून कुटाम लग्नातावन उपजोवचें आनी लग्न ताचो फावंडर ह्या घडणार सरस्पर देवूच. आनी ह्या मुखांतर कुटांब प्रारंभ जालें. आनी हें कुटांब देवान बेसांव दिल्ल्या प्रमाणें मनशांक अस्तित्वाक येवंक साध्य जाता. देवान रचिल्लें एकच काजारी जोडें. ताच्या उपरांत ताणें रचूंक ना. देखून रचनेचें काम काजारी जोड्यांक देवान दिलां. आमचो सरिल्लो पापसाहेब जुआंव पौल दुसरो ह्या विशयान उल्लेख करन म्हणलो तो नवेंत लग्न जाल्ल्या जोड्यांक तांचे कडेन उलोवन तो म्हणलो, तुमकां देवान दिलां एक आपोणें आनी एक मिसांव. आपोणें लग्नाच्या सक्रामेंतांत एकवटचें. लग्नाच्या सक्रामेंतांत एकवटचें तेंय एक आपोणें कशें याजक ह्या धार्मीक जावंक आपोणेंगी, तशेंच लग्नाच्या सक्रामेंताकय देवानच दिवचें आपोणें. तें सक्तांनी मानून घेजय. पापसाहेब म्हणलो, तुमकां दिलां आपोणें. लग्न जावचें आनी ह्या लग्ना मुखांतर तो म्हणलो, तुमकां दिलां एक मिसांव. जीव रचचें आनी जीव राखचें. तुमच्या स्वार्थान तें विभाड नाकात. जीव रचचें. कोण जीव रचता? देवान रचल्लें एकच जोडें आदाम आनी येव, ती दोगां मात्र. उपरांत रचनेचें काम मनशाच्या हातांत घालें आनी देखून तांकां हें दिलां एक मिसांव. जीव रचचें आनी जीव राखचें. जीव रचचें तें देवान दिल्लें एक अपुरबायेचें मिसांव. आज जर तर संवसारांत
मनशाकूळ आसा वाडलां वाडटा तें जावन आसा देवान दिल्लें बेसांव सुरवेच्या त्या काजारी जोड्याक आदांक आनी येवेक आनी त्या मुखांतर मनशाकूळ वाडोनून तो आसा. आजकाल आमी कितें पळयता भुरगीं नाकात एक पुरो दोन सड्ड म्हळ्यार असल्या मनोभावान आतांची थोडी काजारी जोडी लग्न जावंक वतात. बापसाहेब जॉन पॉल दुसरो त्या नव्याच काजारी जोड्यां कडेन उलयतना म्हणलो आमकां पयलें मस्त भुरगीं पळोवंक मेळटालीं आनी आमकां संतोश जातालो पूण आतां भुरगींच आमकां पळोवंक मेळनात. भुरगीं खंय गेल्यांत एक सवाल ताणें उडयलें. भुरगीं कुटुंबांत जावन आसा एक दादोसकाय तें एक देणें देखून स्वार्थान तें होगडाय नाकात म्हणलें बापसाहेबान. स्वार्थ जर तर कुटुंबांत रिगलो कुटाम विबाडच सै. स्वार्थ विणे आवयन आनी बापायन दादल्यान आनी स्त्रियेन कुटाम बांदून हाडिचें आनी तें कुटाम मोगाचें जायचें. तोच बापसाहेब कुटुंबा विशयान उलोवन म्हणलो कुटुंबाचो दीस तुमी पवित्रपणी तो चलोवंक आसा देखून सांगाता रावा सांगाता जेवा सांगाता मागा आनी मोगाचें आनी एकवटाचें कुटाम बांदून हाडा. हें हर एका कुटुंबान उडास दवरचें जाल्लें. कुटुंबा सांगाता वेळ करचूंक बापसाहेब उलो दिता. जायते फावटी आवय बापायक कामा निमती सगळो हप्तो ती कुटुंबांत सांगाता मेळनात पूण आयताराच्या दिसा पुणी तांणी सांगाता आसाचें आनी सांगाता मेळोन मोगाचें आनी एकवटाचें कुटाम बांदून हाडिचें म्हूण बापसाहेबान दिल्लो उलो हांव हांगासर तुमकां उडासा काडटां. कुटुंबांत भुरगीं आतां उणी उणी जावन आयल्यांत आनी हें कुटुंबांत जाल्ले वरवीं आतांच्या भुरग्यांतय तांच्या तोंडार संतोश आमकां पळोवंक मेळटा गी. पयल्या सुवातेर बुकांचें एक वजें पाटीर घालन इस्कॉलांत पाटी येवंक आनी घरा येतना ह्या भुरग्याच्या तोंडार एक आसो नांत. कित्याक नांत घरा येवन कोणा कडेन उलोवचें कोणा कडेन खेळचें. भुरग्यांक आशा खेळची उडकाना मारची येणें तेणें जावची पूण घरांत जर तर भुरगीं नांत खेळोंक भुरग्यांच्या तोंडार आसो कशो दिसच्यो आनी देखून भुरगीं थोडी येतात शेजारा आनी खंय कोण भुरगीं आसात गी म्हूण पळोवंक आनी खेळोंक म्हणून दळपडी म्हणटा म्हजो भुरगो म्हज्या भुरग्यां पाड जालें. तें वचून त्या भुरग्या कडेन अशें उलोवंक शिकलें तशें केलें अशें म्हूण थोडे फावटी आमकां आयकोंक मेळटा. कोण कारण तुमच्या भुरग्यांक हर एका रितीन संतोश मोग दिवची जबाबदारी जावन आसा आवय बापायची. घरान देखून कुटुंबांत भुरगीं आसूं दीत एक दोन म्हणलें तें मेजूंक वचनाकात. देवान दिल्लें एक वर्तें देणें म्हूण तुमी कान घेवचें. आमी आयकता भुरग्यांक पळोवंक कोणीय नात देखून कामाक गेलें जाल्यार भुरग्यांची गत आनी देखून थोडें कामाक दवरतात आनी कामाक दवरलें भुरगें समज पळयनासतना कामाक गेल्ले कडेन तेच चिंताप तेंच मन दवरून. पयलें कितें आसलें कुटुंबांत आजो आजी आसलीं भुरग्यांची सगळी जबाबदारी तीं काण घेतालीं. देखून कामाक गेल्ल्या आवय बापायक भुरग्यां वशांत खंत नातली. पूण आतां हीं खंय आसात तीं प्रायवंताच्या घरांनी तीं आसात आनी तशें जाल्ल्यान कुटुंबांत हें एक उणेंपण जाता. हांवें उलो दिवचो आमच्या
मालगड्यांक आजो आजी तांकां कुटुंबांतच रावया तुमची मस्तुराटावळ ती हातीन घेतली तुमच्या भुरग्यांची जबाबदारी ती पळयतली आनी भुरग्यांक बरें करून वागोवंक तांकां साध्य जातलें हें एक तुमी उडास दवरचें जाल्लें तुमी ह्या विशयांत चिंतून पळयचें भुरगीं ल्हान तावन आवय बापायच्या मोगांत तांणी वाडोवंक आसा तुमी आवय बापूय तुमच्या भुरग्यांचो मस्त मोग करतात मोग करा तांकां मोग जाय पूण तुमी आमच्या पाप साहेबान म्हणलें बरी तुमी जावन आसात पयलीं शिक्षकां तुमच्या भुरग्यांची आनी तुमी त्या भुरग्यांक ल्हान आसतना पवित्र सभेच्या आनी जेजूच्या मोगांत वागोवन तांकां बरी पवित्र सभेचे उरबेस्त सांदे तुमी करूंक तुमकां जबाबदारी आसा म्हणटा आमचो पाप साहेब कुटुंबांतय गमान पवित्र सभा दिता पूण पयलें गमान दिजें तुमी आवय बापायनी तुमच्या भुरग्यांक भावार्थान ल्हान मोठ करचें तांकां भक्तीपण शिकोवचें आनी अशें वाडोवन येता आसतना भक्तीपणान मोगान भावार्थान ती वाडोवन दित आनी त्या दाळा ही भुरगीं व्हड जाल्या उपरांत त्या ल्हान आसतना कितें ती शिकल्यांत त्याच भक्तीपणान ती वाडोवन येतली आनी ती तुमकां उपरांत दादोसकाय दितली कुटुंबांत मागणें भोव चड गरज एक विगार भुरग्याच्या नवोचो आयिल्लो तो कुटुंबाच्या बेटेक गेल्लो बागेल बंद आशिल्लें ताणें बडयलें एक तिके प्रायवंत स्त्री बागेल उक्तें करून पाद्रापाक पळोवन पाद्रापाक स्वागत केलो बाये ह्या घरांत तुमी कितलीं जाणां विचारलें पाद्रापान ती तिकेचे उगोच रावली आनी उपरांत म्हणाली पाद्रापा ह्या घरांत आमी तेगां आसा खंय आसात म्हूण विचारतना तिणें मोदगात आशिल्ल्या व्हडल्या आल्तारीक बोट जोखून म्हणाली आमी तेगां हांव एक जेजूचें पवित्र काळीज आनी मोरयेचें कथावीण काळीज आमी ह्या कुटुंबांत तेगां जाणां तुमच्या कुटुंबांत कितलीं जाणां कुटशिया तुमच्या कुटुंबांत जेजू आसा जे मोरी आसा जे जेजू आनी मोरी जर तर तुमच्या कुटुंबांत आसात तुमच्या कुटुंबाक बेसांवां आसतलीं तुमच्या कुटुंबांत सदांच समाधान संतोष दादोसकाय आसतली आनी देखून तुमच्या कुटुंबांत सांगाता मागणें करची गरज मागण्या वरवीं आमी देवा कडेन एकवडटा मागण्या वरवीं देवाक आमच्या कुटुंबांत आमी हाजीर करता आनी ह्या मुखांतर सदांच आमी जेजूच्या आनी मोरयेच्या हातांत म्हणले बरी आमी आमची जिणी मुंदोरून व्हरूंक साध्य जातलें कुटुंबांत समस्या येवचे आसात आनी हे समस्या विविध रितीचे पूण खंयचेय समस्या जावं दी ते मनशांनीच करचे आनी त्या समस्यांक परिहार जोडूंक साध्य जाताच कित्याक ते समस्या मनशांनी केल्ले आमी पळयता कुटुंबांत लग्नांत वेगळाचार थोड्या चिल्लर कारणां खातीर म्हाका नाका ताणें म्हाका हें बसयल्लें तें करूंक ना तो असो तें तशें अशें पुरा नाका जाल्लीं वय आशिल्लीं ह्या गडपांकरन कारणां सोदून दादल्या आनी स्त्रियां मदें वेगळाचार सलीसायन जाता आनी ते मात न्ही आमी पळयता थोडे फावटी एकल्याक सोडून
अनेकल्या सांगातात जियेतात. इसारतना म्हणटात म्हाका इगर्ज मातेंत म्हजें रेस्पर करूंक जायना म्हणे, कित्याक हांव अनेकले कडेन खाजार जालां देखून हांव रेजिस्टर जालां. हांव खाजार जालां. खाजार न्हय तें तांणी दवरून खाण घेवचें. देवा मुखार गुन्या उपकार, देवा मुखार पातकांत तीं जियेतात म्हणलें तें समजून खाण घेवचें. आनी पातकी जिणी तांची सक्रामेंत तांणी घेवंक जायनात. तें समा जाता म्हणसर आतां कितें जालां म्हळ्यार एक सलीस आहायचें म्हणल्या बरी. ते भाग्यवंतपणाचो सक्रामेंत तांणी खाण गेलो लग्नांत पवित्र सक्रामेंतो म्हणलें आज काल विसरन पडले बरी आमकां दिसता. अशें जायन अशें हर एकल्यान चत्राय करीचें. तुमचें काजारांत चरणें जाता, चरणें जाल्लें सोमां करची ती तसलें बरें मन तुमचें तें आसाचें. जर तें बरें मन आसा, इल्ली सोडदोड करन, चड आसलें विसरन बोगसून सोमा सारकी लग्नाची जिणी तुमी जियोंक तुमचें प्रयत्न जायचे. तुमच्या भुरग्यांक तुमी बरी देख दिवंक आसा. तुमचें भुरगीं वाडून येता आसतना म्हजी आवय कोण, या म्हजो बापूय कोण, जर तर त्या सवालाक जाप दिवंक तुमकां जायना, तुमी केल्ली जबाब दिल्ली बसावणी भुरग्यां खातीर ती बसावणी तुमी पाळिनातले बरी जाता. देखून हें तुमी प्रत्येक तरान आसले समस्ये येवच्या आवय बापायनी दादल्या स्त्रियेन समजून खाण घेवंक हांव प्रत्येक तरान तुमकां उलो दिता. मोगाच्या बाबानो भयणीनो, कुटाम आमकां चड मोगाचें. कुटाम मनशाच्या बऱ्यापणा खातीरच आसचो एक संस्थो. हें कुटाम समाजाची माजोवंक नजो जाल्ली बुन्याद. तर एक विशेष आनी दादल्या स्त्रियेन जिणयेचे लांबायक वापरचें मोलादीक दिर्वयें. कुटाम भुरग्यांचें पाळणें. भुरगीं आवय बापायच्या मोगाचो फळ. आवय बापायन एकामेका दिल्ल्या सांगातपणाचो आनी केल्ल्या समर्पणाचो संकेत. अशें लग्नाद्वारे उपजल्लें कुटाम एक धाकटुली पवित्र सभा, जिवत दिवचो पवित्र तंबू म्हणटा आतांचो पापसाहेब बेनेडिक्ट 16वो. ही बोधबाळ पापसाहेबान दिल्ली सक्टांनी खाणयोची आनी ह्या मुखांतर कुटाम दादोसकायेचें, संतोशाचें, समाधानाचें आनी मोगाचें एक कुटाम जावन सक्टांनी तें बांदून हाडूंक प्रयत्न करचें. तुमकां मोंती सायबिणीचे शुभाशय आनी प्रत्येक तरान मोरये मायेची बेसावां आमच्या कुटुंबाचेर ती घालून दी. आमच्या कुटुंबांतच येवन ती वस्ती करून दी म्हणून हांव आशेता आनी मागता. देव बरें करूं. देव बरें करूं तुमकां आमच्या मोगाच्या गोळी बापानो. तुमच्या इतल्या राठवळे मध्ये तरी आमच्या संगात येवन आमच्या कुटुंबांक मोंती सायबिणीच्या फेस्ताचो भोव प्रभावाचो तुमी संदेश दिल्ल्या पासत मोगा संदेश कार्यक्रमांतर्फेन आमी तुमकां आभारी जावन आसा आनी देव बरें करूं म्हणटा हांव. तुमचे पासत आमी देवा लागीं मागतले हांव आनी विशेश जावन मरिये माये लागीं विनंती करता हांव तुमकां सदांच बऱ्या भलायकेन राखून सांबाळचे खातीर. मोगाचे न्हू. आनी आतां एक निमाणें गीत आमी इगर्जेंत मरयेक नवेन करता. सांगाताच आमची ल्हान भुरगीं फुलां हाडटात आनी मरयेक फुलां समर्पण मान करतात. तर आतां आमी हें गीत आयकुया.